तुवें बाब अशें आयकलां की तुमी झेस्ट मोगोसाच्या पंचायत बॉडी मिटिंगेक एक रेजोल्यूशन घेतले अबाउट द हेयर कटींग. कितें जालें काल न्हू 31 आमची पंचायत बॉडी मिटींग आसले आनी तेन्नाच येयले की राजेश दाबोलकर आनी एडमिनाचे येयले ऑफिशियल येयले ते सगळ्यांनी युनिवर्सिटी पास केले की हांगा हिल कटींग जाल्याक आनी ते हांवें पळयल्ल्या आसा ती टेक्निकली आमी एक्झॅक्टन धाड म्हटल्या कारण पळया डेप्टी कलेक्टरा कडेन हांवें आयकलां की डेप्टी कलेक्टर म्हणजे तलाटीन ऑलरेडी चॅकलिस्ट फायल केल्या तेजेर ते म्हटल्यार ऑफिशियली हाड एक जाले समज हेणे दिल्या कोण आमच्या TCP म्हटल्यार मंत्र्यान म्हटल्यार दिवना म्हणून तरी पूण ऑफिशियली म्हटल्यार थंय काय म्हणलें एक लेटर धाड TCP डिपार्टमेंटाक म्हापसा आनी तेंचे कडेन म्हटल्यार एक लेटर घे आमच्या पंचायतीन एक गेल्यार बरें इतले बोवाळ जाल्या एक वचोंक जाय आमच्या पंचायतीच्या ते सरपंच आमकां युनिवर्सिटी पास केल्या की आमी तेंच्या दोगां कडेन घेतले आनी मागीर ते पयलीं आतां चवथी पयलीं आमकां एक सायड इन्स्पेक्शन काडचें एलॉंग वीथ सगळे मेंबर आमचे 11 मेंबर आसा न्हू तेंच्या एक सायड वीथ सेक्रेटरी आमी एक इन्स्पेक्शन काडचें आनी दुसरें कितें सांग पळया जाता जाल्यार TCPचो नाल्यार डेप्टी कलेक्टराचो कोण एक तलाटीक धाडचो आमच्या वांगडा इन्स्पेक्शनाक आनी तो फोटो बिटो काडून तो मिटींग घालून तेजेर रिवोकेशन घालूंक जाता आमकां डायरेक्ट रिवोकेशन लायसन्स काडपाक गावना एज ए पंचायत राज्यान आमकां डायरेक्ट इन्स्पेक्शन रिवोक करपाक गावना ते लायसन्स त्या हे सगळी फॉर्मेलिटी कर म्हणून सांगल्या आनी हांवें एडवायजूय घेतल्या एडवोकेटा तेणें म्हटलें अशें कर ही फॉर्मेलिटी सगळी करून आमकां फुडें आमी प्रोसिजर करतले. पंचायत मेंबरांनी तुमकां सपोर्ट केला हेचेर? हय सगळ्यांनी आमी युनिवर्सिटी सपोर्ट केल्या कळ्ळें न्हू आनी तिका कळ्ळें न्ही डिजास्टर हें न्हू विलेजीचे तेजेर आमी सगळ्यांक एकठांय जावन आमी सपोर्ट करया म्हणून सांगल्यार न्ही हे लायसन्स सुद्दां कशें जाता जाल्यार रिवोक करपाचें बेग्याच्या बेग्यान स्पिडी प्रोसिजर करून. आतां सद्या कोण कोण आसा पळय थंयसर जो स्पॉट आसा थंयसर पळोवपाक वयता भरपूर जाण पळोवपाक वयतात NGO आनी तेजो जो मॅनेजर आसा तो तांकां सारको हें करता म्हणजे डिस्कस करता तुमी हांगासर कित्याक येयले कितें आहा तुमचें काम यहाँ पे जाओ अशें म्हणटात कित्याक येयले तुमी एक 4-5 वर्सां पयलीं एक अशेंच इन्स्पेक्शन काडलेलें तेन्ना तेणें पंचायतीन काडलेलें इन्स्पेक्शन तुका सांगता पंचायतीन आनी विलेजीन अशें की बोर वेल मारता म्हणून इन्स्पेक्शन काडलेलें तेणें अक्षरशा डायरेक्ट हाडून आमच्या तोंडार स्टे मारलेली इन्स्पेक्शन करूंक दिवनासलें अशें तो मस्ती आतांच न्हू पयलींच्यान तेजें मस्तेपणां आसा. सेम कंपनी सेम तेका इन्स्पेक्शनाक आमी एक केलें एक बोर वेल मारतालो तो तेका आमी गांवकारांनी अशीच कंप्लेंट दिल्ली आमकां आमी एलॉंग वीथ विलेजर्स आमी गेल्ले तेणें आमकां काडले डायरेक्टर पंचायती आमच्या तोंडार एक स्टे मारून दिल्ले ठा करून ही म्हणल्यार घे इन्स्पेक्शन करपाक जायना म्हणून. म्हणजे तो आपली दादागिरी चलयता पयलींच्या आतां तरी कमी पयलीं चड करीत आसलो. ओके थँक्यू.